की शेडी बी स्टोर रूम आता हो या सकाळी 6:30 हय फाटल्या दिसांनी उदीक भरलेले फाटल्या दिसांनी तशेंच आसले घरान येयल्ले आता जवळ जाले ताका 22-30 म्हयने पण ही घरांक कितें त्रास जाता कितें मातयेचे हो जाली ही आमच्या मातयेची भिंती न्हू केन्नाय कोसोंक शकता फाटल्या दिसांनी भरलेले तेन्ना कितें तरी सरकारचे बी कोण येयल्ले अजून कांयच ना कोणूच येवंक ठीक आहे आमच्या आमदारान आमकां फोन करून खबर घेतालो आनी आमचे डेप्युटी सरपंच सकाळी 4 वरां ती उदकान रावल्ली ते येयल्ली दुसरी आता तांकां एकूच उपाय आसा सरकारा की ही खोलाय जर घालीत पाराची 1 मीटर कर शेकारो काडीत जाल्यार आमी भितरले सेफ जाता परिस्थिती जावची ना आमची रिटेनिंग वॉल बिल तशें बांदीत जाल्यार कितें मागीर तेंचें काम न्हू शेकारो काडल्या उपरांत ते करचेच पडटले तांकां जाल्यार बॉर्डरी कोसळटले न्हू 1 मीटर 1.5 मीटर जर शेकारो काडीत 1-2 किलोमीटर वॉटर सप्लाय मेरेन पुला पासून जाल्यार तितूनसून इतकें जावंक शकना आनी जावचेच ना आता कितकी उदकान बुडल्या घरां ही 10-15 घरां बुडटा हांव सपना मापारी हांव ह्या वॉर्डाची पंच मेंबर आतां फाटल्याच एक 20-30 जाले असोच पावस पडलो आनी एकदम सगळ्या घरांनी उदक भरलें म्हणजे 10-12 घरां ही इफेक्टेड सामकी जाता आनी आतां पळयलें सकाळीं अचानक परतून उदीक वाडटा म्हणून हांगासून फोन येवपाक लागले फोन येयल्यार धबधबे उदीक म्हणजे कशें एकदम दारांनी पावले घरांनी पावले तेंच्या आनी फाटले फावटी हांवें सांगलें आसा आमी सीएम सराच्या कानारूय घातलेलें आसा आनी आमचे MLA परत परत आमकां फोन करून चवकशी घेता की आतां सकाळीं सुद्दां तेणी म्हाका कळच्या पयलीं सुद्दां ताका कळ्ळें अशें अशें जालां म्हणून हांगा तितल्यान आमी सकयल येवन तेणी आतां फोटो बिटो सगळे व्हिडिओ आयज एसामले आसल्या कारणान फोटो व्हिडिओ करून धाड म्हटल्या आनी कितें जाता ही घरां आदलीं आसा ती खूब पुराणी पयलींची घरां आसा आनी सगळी मातयेचे पारे ती केन्ना आतां उदक भरलें फाटल्या दिसांनी भरून उरलें 2 दीस आतांय भरलें म्हणजे ते केन्ना कोसाद ही नेमना पूण तांकां न्हिदपाक जावं घरान रावपाकूय भंय कसो आसा म्हणून मातशें ह्या वॉर्डाचेर स्पेशली हे वॉर्ड मोहिते वॉर्डाचेर आमचे गोंयचे सीएम प्रमोद सावंत हेणी लक्ष दिवची आमचे आमदार आमच्या वांगडा आसात म्हणून सरकारान हेचेर लक्ष दिवन ही घरां बी आसा न्हू ही मातशी तेंची म्हणजे आतां आमकां ती डेंजरस पोजिशनां अशी दिसूंक लागली की तेंचें लक्ष दिवन आनी सरकार आमचें करतलें अशें आमकां हें आसा तेन्ना फुडें आमच्या आमदारांनी ह्या कामाक आमकां हे साथ दिवचो आनी आमच्या सीएम सरांनी दिवचें सरकारानूय दिवचें परत परत जर उदक भरलें जाल्यार खूब त्रासदायक जातलें ह्या लोकांक हांगा रावपाक देव बरें करूं न्हू हो जो पार आसा तो सगळो शेकाऱ्यांनी भरलेलो आसा ते कितकी वर्सां जाली तेजें हेंच करूंक ना तेन्ना दुसरी गजाल आतां आमचे हांगले स्थायीक आसा ह्या घरांनी उदक वयता तेच लोकांनी सांगलें आनी सगळे लोकूय सांगता आतां जो पार आसा हो तो वयरसून जेन्ना व्हांवून येता उदक तेन्ना सगळो शेकारो येवन पार भरता आनी पार भरल्या कारणान हें सगळें उदक हे सायडीक येता डायवर्ट जाता ते सायडीक आनीक मुळगांव सायडीक पयशे जाल्यार तेंच्यांनी आपली ती धडा बांदून घेतलेली आसा आनी हे सायडीक थोडे बांदलेले आहा थोडे ओपन आसा जे शेकारो भरलो आनी ते वयर येयल्ल्या कारणान ते उदक आटपाना म्हणजे एकदम आमचे गणपती विसर्जन जे जागो आसा त्या जाग्यांसून ते उदक सगळें वयर येता आनी एकदम फ्लो आसता त्या उदकाक रस्त्यान येता बट एकदम फ्लो आसता कितें एक अर्दें वर म्हटल्यार सगळें हांगा भरोन वयता म्हणून जाता तितलें लक्ष दिवन WRDकूय हांव रिक्वेस्ट करतली लेटर दिला तांकां आतां परत एकदां हे सगळे फोटो बी लावन दिता तांकांय दिता की हे सगळें डिसेंडिंग करपाचो पार आनी हे सकयल घालपाचें जेणे करून हे उदक मातशें लेवल सकयलसून वयतलें हेचेर मातशें सरकारांनी हे दिवचें आमच्या घरान पळय दुसरी फावट उदीक भरलें आतां आमची भिंती सगळ्यो मातयेच्यो आसा पयलींचें घर आसा ते केन्ना आतां फुगलेल्यो आसा
आता हे 2-4 दीस पावस नसलो तेन्ना मातशी जमीन सुकी जाल्ली आता परतून ती ओली जाली सगळे झरे उमळटा आणि आमच्या घर पळय केन्ना रातचे बिचे उदीक भरात कितें जाता केन्ना पडात कितें करात ते आमी सांगूंक शकना खंय कितें आमकां सरकारान पळोवची आनी मदत करपाची उदीक आता हे माझ्या घरान आता वचपाच्या मार्गार आहा आमी बेगीन चबर उरला पळय आतां सकाळच्यान संग आमी हांगा आहा भोंवतान सगळ्याक कोणाच्या घरान हे उदीक येयला तें पळोवपाक आनी हे आमची रिटेनिंग हॉल मातशें बांदपाचें आनी 2 मिटर तुम्हाला तरी खोलाय वता मातशें काळो हांगासलो पाराचे भरलेले आहा सध्या शेकारो युनियन भरता कोलवा मातसो त्या खातीर हें उदीक चड वाडटा तो इस्कोलाक बी वचोंक ना कित्याक लागून उदीक भरला म्हणून तुमच्या घरान उदीक पावलां